त्या खातीर तुम्ही विश्वास दवरात, म्हाजेर विश्वास दवरात किंवा पुराय फोंड्या मतदारसंघाची जबाबदारी ज्या दिसा रवी बाब नाईक केले त्याच दिसा हांवें सांगलेलें की फोंड्यांतल्यो सगळ्यो समस्या सोडोवपाची जबाबदारी मुख्यमंत्री ह्या नात्यांत म्हजी आसा आनी हांव कंटिन्युअसली सोडयत आसा की तुमी म्हजेर विश्वास दवरात की फोंडेचो विकास करपा खातीर बाब रितेश रवी नाईक हाका विधानसभेत धाडात आनी पुराय फोंड्याचो विकास जो आसा हो कशा पद्दतीन करता तो पळयात. रवी नाईकाक खरी श्रद्धांजली केन्ना मेळटली तर रवी नाईकाक खरी श्रद्धांजली 9 तारखे दीस आमी कमळाचो बटन दाबतले तेच दिसा श्रद्धांजली मेळटली. फाटले 10-12 दीस कंटिन्युअसली फोंडेच्या 45 बुथाचेर हांव एक उत्साह पळयतां आनी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या हातूंतल्यान हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात भारतीय जनता पार्टीचो प्रचार करता आसतना आमकां दिसता. आनी म्हणून तर ह्या निवडणुका कोणाक म्हत्वाची आसा? ही निवडणुका फोंडेकारांक म्हत्वाची आसा. ही निवडणुका गोंयच्या दृश्टीन म्हत्वाची आसात बट चड इम्पॉर्टंट कोणाक तर ती फोंडेकारा खातीर. उरता उरल्या आमकां 9 म्हयने. आमी जसं म्हणटा की प्रत्येक मतदारसंघाचो विकास करपा खातीर 100 कोटी रुपया आमी इयरमार्क केल्या आनी ते 100 कोटी रुपया फोंडेकारा खातीर आनी कुट्टी खातीर आमकां 100 कोटी रुपया खर्च करपाक जाय. ती डेव्हलपमेंट कामां करपाक जाय त्या खातीर म्हत्वाची आसा. बाब रवी नाईक हांच्यांनी पळयलें विजन म्हणजे हांव फाटल्या 7-8 म्हयन्याच्या भितर फोंड्यांत खूब फावटी आयलो. तांच्यांनी केल्ले विविध प्रकल्प मागीर तांच्यांनी केल्ले कृषी भवनाचो प्रोजेक्ट आमी पुराय करून उक्तावण करपाक शकले. आमी रितेश नाईक हाचो जाहीरनामो दिता आसतना तुमकां 7 गजाली सांगल्या. त्या 7 गजालींत महत्वाची गजाल जी आसा ती आमी आयडी हॉस्पिटलाक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो दर्जो दिता हें आमी निश्चितच केल्लें आसा. त्या खातीर तुमी विश्वास दवरात, म्हाजेर विश्वास दवरात किंवा पुराय फोंड्या मतदारसंघाची जबाबदारी ज्या दिसा रवी बाब नाईक गेले त्याच दिसा हांवें सांगलेलें की फोंड्यांतल्यो सगळ्यो समस्या सोडोवपाची जबाबदारी मुख्यमंत्री ह्या नात्यांत म्हजी आसा आनी हांव कंटिन्युअसली सोडयत आसा. 27 पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार बदलपाचें ना आनी 27च्या उपरांतूय बी बदलपाचें ना. डबल इंजिनचें सरकार आसतलें. माननीय मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल हांव तुमचे कडेन मागपाक आयलां. हे फावटीचें मत कित्याक? हे फावटीचें मत रवी नाईक हांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर. हे फावटीतलें फोंड्यांतलें मत कित्याक तर हे फावटीतलें फोंड्यांतलें मत म्हजें घर हे घर कायदेशीर करपा खातीर आसा. तुमी मुद्दामून पळयात. म्हजे घर ही योजना आमी हाडल्या हय की 2014च्या 15 वर्सां पयलीं रावपी मागीर तो मुणकार आसतलो किंवा तो कोमुदाच्या जागेत रावपी आसतलो किंवा तो गव्हर्मेंटच्या जागेत रावपी आसतलो किंवा रुकाच्या अंतर्गत आपल्या स्वताच्या प्रॉपर्टीत रावपी आसतलो ताजें घर कायदेशीर करपा खातीर. मागीर तें घर हिंदूचे आसतले, मुस्लिमाचे आसतले, कॅथलिकाचे आसतले, अरे ते घर गोंयकाराचे आसतले. ते घर कायदेशीर करपा खातीर आमकां तुमचें मत जाय. आनी म्हणून तर फोंडेकारांक सांगपाक आयला हांव की तुमी म्हजेर विश्वास दवरात की फोंडेचो विकास करपा खातीर बाब रितेश रवी नाईक हाका विधानसभेत धाडात आनी पुराय फोंड्याचो विकास जो आसा हो कशा पद्दतीन करता तो पळयात.